नीट परीक्षा रद्द, पेपर फुटीचो आरोप, 23 लाख विद्यार्थ्यांनी दिली परीक्षा. प्रकरणाची सीबीआय वरवी जातली चौकशी. रिव्होल्युशनरी वुमन्स पार्टीत फूट, मनोज परबाच्या सोशल मीडिया पोस्टांतल्यान केस्त्या वाऱ्यार. मनोजाचे पक्षाच्या कांय लिडरांचेर फेसबुक फार. म्हापशा आनी दोनापावला दरोड्यात चोरिल्लो म्हालवच बेंगळुरू व्हरून दवरिल्लो. बांगलादेशी चोरांची पुलिसांक म्हायती, जाचे कडेन दवरिल्लो तोय बांगलादेशी. दोतोराच्या घाळपणाक लागून काडचो पडलो 11 वर्साच्या भुरग्याचो पाय. एमटीएस स्टाफान घातिल्लो प्लास्टर. एक्सपर्ट समिती करतली चौकशी. दोतोर सस्पेंड. कारापूर सरवणच्या वादग्रस्त प्रकल्पाक शोकॉज काडची म्हणून लोकांचो पंचायतीचेर मोर्चा. कारापूर सरवण उपसरपंचाचो राजिनामो. ह्या नादी सरपंचान दिल्लो राजिनामो. विधानसभा वेंचणुके खातीर पेडण्या उमेदवारांचो पावस. सद्याक 7 उमेदवार बाशिंग बांदून तयार. आजी माजी धरून सरकारी नोकरेचेर तुळशीपत्र दवरून कांय जाण राजकारणात. लोटले वेर्णा हायवेर हिट अँड रन अपघातात एकल्याक मरण. मायना कुटेरे पुलिशेन रजिस्टर केल्या केस. गाडी मोखून वचप्याक अटक. सुवेंदू अधिकाऱ्याच्या पीए खून प्रकरणाची जातली सीबीआय चौकशी. 7 अधिकाऱ्यांची एसआयटी स्थापन. बिहार यूपीतल्यान अटक केल्ल्या तिगांक 13 दिसांची पुलीस बंदखण. शिक्षकांच्या उणावात बिहार पहिल्या नंबरार. देशातल्या 1.19 लाख शाळांनी ना लायट. नीती आयोगाचो अहवाल. पाकिस्तानान नूर खान एअरबेसाचेर लिपोवन दवरिल्ली इराणाची मिलिटरी एअरक्राफ्ट. रिपोर्टात दावो, पाकिस्तानान न्हयकारलो आरोप.